येदोळूचो प्रस्तावनांत हांवें सांगले ब्रेस आयच्या नियाळांत 3 भाग आमी करता 3 विंगड भाग. पयले आयची वाचपां खाण घेवन निमाण्या दिसाक आमी तयाराय करी जेगी तयार आसा जैगी त्या विशयांत आमी नियाळता. आनी दुसरें आज दुर्बळ्यांचो आयतार, फाल्यां दुर्बळ्यांचो आयतार म्हणून पवित्र सभेन पाचारलां. तशें जाताना दुर्बळ्यांच्या आयतारा आमचें कर्तव्य कितें त्या विशयांत आमी नियाळता. तिसरें आज मिसांव आयतार आमच्या फिरगजेंत पोर मिसांव आयतारा दीस तो संभ्रमूंक आमकां जावंक ना. त्या खातीर फाल्यां मिसांव आयतार आमच्या फिरगजेंत आमी सांबाळटा. त्या खातीर मिसांव आयताराचें आमचें मिसांव कितें, आमचें कर्तव्य कितें त्या विशयांत आमी नियाळता. आतां पयलें आमी नियाळचें सोम्याचो दीस येताना कितें जातलें म्हणून. आनी आयच्या वांजेलांत सांगले बरी सुर्याक काळबोन पडटलें म्हळ्यार सूर्यो प्रकाश दिवचो ना आनी चंद्र उजवाड दिवचो ना, उजवाड पांकोवचो ना. कित्याक म्हळ्यार चंद्राक उजवाड मेळचो सुर्यातावन आनी तो उजवाड आमकां मेळोवंक सुर्योत उजवाड दिना. तशें जाल्ल्यान चंद्राचो उजवाड आमकां मेळचो ना. आनी तारां मोळबारतावन सकला पडटलीं म्हळ्यार भूकंप जातलें गी या ग्रहण शक्ती या कितें जातलें तें आमकां खंडीत कळीत ना. देखून गुरुत्वाकर्षण शक्त तांचे तावन पयस वेतेली. त्या खातीर नेखेत्रां थंय तावन आपल्या जाग्यार तावन सुटतेलीं आनी खंय वचून आपटतलीं. आनी तशेंच तो निमाणो दीस येताना देवाचो पूत मळबाचेर येतलो आनी आपल्या दुतांक तो सांगतलो बऱ्यांक आनी खोट्यांक विंगड करूंक. तर आमी ह्या वेळार कितें करी जाय, कितें करूंक आमकां अवकाश आसा गी. ह्या आमकां त्या वेळार तो वेळ मेळत गी म्हणलें सवाल. ग्लोरिया आशा हें नांव आयकलां म्हण चिंता तुमी. पोरचे पोर एलोशियस कॉलेजीचे लेक्चरर ती आनी ती औचित्य मरण पावली. दनपारां जेवणाक हांसून उलोवन आपल्या सांगाता जेवणाक गेल्ली आनी फाटीं येताना तिका उस्तिरें गेल्ले बरी जालें आनी निमाणें तिका बाथरुमाक गेल्ले कडेन थंयसर बेहोश जावन पडली या मोत नासतना पडली. आनी मोतीर ती येवंकूच ना कित्याक देवाच्या राजान ती पावोण जाल्ली. एका खिणाचो टायम तिका मेळोवंक ना. जेजून सांगलें उडास आसा गे पळया तुमकां. कोणी टेरेसार आसल्यार या पाक्यार आसल्यार तो सकला आपल्या घरा येना जावन घरच्यो वस्तू काडूंक तो भितर सरना जावन. या भायर खंय गादयांत आसा जाल्यार तो धांवन आपल्या घरा येना जावं कित्याक थंयसर वेळ ताका आसचो ना. त्या खातीर आमी केदाळा जाल्यार तयार जाय न्ही, तयार आस जाय. तयार जाय म्हळ्यार आमी आनी तयाराय करयेत आनी तो दीस तो वेळ येवंक आनी 1 वर आसा 2 वरां आसात 2 दीस आसात ते दाळा तयाराय करयेत. पूण आमी तयार जाय सटली पोटली बांदून तयार जाय आनी ती घडी येता आसतना सटली पोटली काणगेंची आनी भायसर न्हवेचें देवाच्या घरा. आनी तें जावन आसतलें निमाण्या दिसा कितें घडत म्हणलें. आनी एक घडीत तुमकां हांव सांगतां. नांव तिचें विता. ती एक टिचर. गेल्या त्या वर्सा या ताच्या आदल्या वर्सा कितें जालें म्हळ्यार ती ह्या एका घुसपडांत पयशांच्या घुसपडांत ती सांपडली आनी थंयसर पयशे करतले लोकां तावन ह्या फेसबुकार येवन कितें पुरा करतात, कितले पयशे नागयतात, कितले पयशे तांचे तावन भितर घालतात आनी त्या एका नश्टाक ती वळख जाल्ली. सुमार 15-20 लाख म्हणसर तिणें कळवून घेतले आनी त्या खातीर सुमार 1 हप्तो तावन ती इल्लीशी निस्तेज आसली आनी निमाणें शेनवार आयलो आनी ती आयताराचें
हे लॅपटॉप काण घेवन ती कांतारां हाचेर प्रोजेक्टरार घालचें आयताराचें काम तिका दिल्लें आनी ती करनासली आनी शेनवार तो जाल्ले वरवीं दुसऱ्या दिसा आयतारा दीस खंयची कांतारां घाली जाय ती पुरा आपल्या लॅपटॉपाचेर तिणें तयार करून दवरली आनी आपल्या घोवाक कितें चीट बरोवंक आसली तिणें बरयल्ली आनी तिचें काम कितें करूंक आसलें तें पुरा संपूर्ण रितीन बऱ्या तरान तिणें केल्लें आनी उपरांत तो लॅपटॉप काण घेवन स्कुटीचेर आपल्या स्कुटीचेर ते कोणाक दी जाय म्हळ्यार दुसरे दिसा आपणाचो जागो कोण काण घेता त्या मनशाक तें लॅपटॉप दिवन ती पाटी आयिल्ली आपल्या घरा वचोवंक ना बगार ती तयार जावन आयिल्ली आनी निमाणें वचोन न्हंयत उडले आनी थंयसर तिचें जिवीत आखेर जालें विता म्हणल्यार शब्दाचो लातीन शब्दाचो अर्थ जावन आसा जिवीत म्हणून आनी तेचें जिवीत तिणें आखेर करून घेतलें कित्याक थोडे पयशांक लागून तिका देदेस्प्रार जाल्ली तिणें कोणा कडचें काणयल्लें तांणी ताका इल्लेशें विराराय दिली त्या खातीर ह्या सक्कड विरारायतान आपूण पयशे येतले म्हण सगळी तयाराय करून एका हप्त्यांत हांव आनी ती तयाराय करून देवाक मेळोवंक गेली पयल्या घटनांत आमी पळयलें कितेंच तयार जायना तयार करूंक अवकाशय नासलो तिका आशा टिचरीक आनी ती दोनपरां जेवण पाटी येताना त्या सेकुंडा भितर हें सर्व घडलें तिका अवकाशच नासलो त्या खातीर तयाराय करूंक आमकां अवकाश मेळचो ना आनी त्या खातीर आमी तयार आसत जाय आमी कोण टेरेसार आसा तो सकला घरा येवंक प्रयत्न करिना जावं कित्याक म्हळ्यार घरा येवंक ताका अवकाश मेळचो ना तो कोण घरा ह्या कामाक काम करता त्या कामांत हांव आपल्या घरा येवंक ताका अवकाश मेळचो ना आनी त्या खातीर तयार आसत जाय तयार करी जाय न्हय तयार आसत जाय त्या खातीर आमी आयच्या दिसा तयार आसांक म्हणलें सवाल त्या सवालाक तुमी जाप दिवंक आसा हांवें जाप दिवंक आसा जर तर मिसातान पाटी वेच्या वेळार हांव म्हाका देव आपयतगी त्या वेळार म्हजें जिवीत आखेर जायतगी तें म्हाका कळीत ना या हांगासर शर्मांव सांगता आसतना तो कोसळून पडटांगी आनी पडोवन मेलो जाल्यार हांव म्हज्या त्या देवाक मेळोवंक तयार आसांगी तें हांवें ती तयाराय हांवें करची तयाराय करची न्ही तयार आसचें हें जावन आसा जिवीत मनशाचें खंयच्याय वेळार ताणें तयार आसत जाय घडयेक अवकाश ना उस्वास उसळटाना पाटी पळय नाका कांय फायदो ना तितलेंच घडयेक अवकाश तुका ना आनी त्या खातीर खंयच्याय वेळार तुवें कोसळून पडोवन मोरयेत मार्गार वेताय जाल्यार ह्या घरा पावच्या आदीं ह्या हांगा मिसाच्या वेळारच खंयच्याय वेळार मोरयेत आनी त्या खातीर तयार जावचें आमी गरजेचें तयार आसचें गरजेचें तयार जावचें न्हय तयार जावचें म्हळ्यार आनीकी घडी आसा म्हाका आनीकी दीस आसा आनीकी वेळ आसा म्हूण तयार जावचें पूण तयार आसचें म्हळ्यार ह्या घडये हांव तयार आसां म्हाका कोवीड आयिल्लें थोड्या आस्पत्र्यांत आसलो ICUंत आसलो हांव आनी ICUंत हांव सुटोन मागीर म्हाका वॉर्डा काडल्यार म्हजी भलायकी बरी नासली आनी त्या वेळार म्हाका चिंताप येतालें आयच्या दिसा कांय हांव मरतां कोणना या फाल्यां मरतां कोणना केदाळय मरोवन दी हांव तयार आसां म्हाका कितेंच गरज ना हांवें फोन करून आमच्या थंय बोटलेर नासली आमच्या फिरगजेंत तिका फोन करून उलोवन सक्कड अरेंजमेंटांनी सक्कड केल्लें म्हळ्यार हांव मरतांगी घरा पावतांगी तें कळीत नासलें आनी त्या खातीर आमी त्या घडयेक आमी तयार आसत जाय तयार करी जाय न्ही तयार आसत जाय तें पयलें सांगात दुसरें आज दुर्बळ्यांचो आयतार म्हणटा आसतना
एक जेजूच्या जिवनांतले एक घटन सिमांव म्हणल्या फारिजेवा खातीर जेजू एका जेवणाक गेल्लो आनी थंयसर तो जेवणाक गेल्ले कडेन ताचे पाय दिवंक सिमांवन उदक दिवंक नातलें आनी ताचें तोंड धुवंक ताका उदक दिवंक नातलें पूण एक पातकी स्त्री थंयसर येता आनी सुगंध बाटली काणेन येता सुगंध तेलाची आनी येवन जेजूचे पाय त्या सुगंध तेलान मागता आनी तिच्या केसांनी ते पुसता आनी ते दाळा जुदास म्हणटा ते तेल कित्याक पाड केलें हें इतल्या दिनारांक दिव्ये ते मोलाक दिव्ये ते आसले आनी तो दुडू दुर्बळ्यांक वांटी येतो न्ही गी म्हणटा तो आनी ते दाळा जेजून म्हणली उतरां तुमकां उडास आसात गी नात गे उडास आसात गी कितें तें दुबळी तुमचे सांगता केदाळय आसत दुबळी तुमच्या सांगता केदाळय आसात त्या खातीर कितें करीजे दुबळ्यांक आज सोडा फाल्यां करियेत परवां करियेत म्हणून ते मुखार वता ना जेजून सांगल्या उतरांचो अर्थ तूं दुसरो दुर्बळी तुमचे सांगता केदाळय आसात त्या खातीर केदाळय तांकां कुमोग कर जेजून सांगल्या उतरांचो अर्थ तो फाल्यां परवां ताका कुमोग करूंक वचचें न्हय बगार दुर्बळी तुमचे सांगता केदाळय आसात देखून तांकां केदाळय कुमोग करा आनी ह्या स्त्रियेन जें कितें केलां तें आयच्या दिसा केलां त्या आयच्या दिसाक तिच्या उडासाक तें केलां देखून तिका तें करूंक सोडा आनी दुर्बळी आमच्या सांगाता केदाळय आसात थोड्या आयतारा आदी हांवें सांगलें उडास आसा गी गोत्तुना तुमकां दुर्बळ्यां तुमचे घरचे एक कितें म्हणटात आमचे लेखपाक पळयतना लेखपाक करतना बाजेट करतना इतलो तूं पयसो दुर्बळ्यांक म्हूण दवरा म्हयन्याची बाजेट करता जाल्यार म्हयन्याक वर्साची बाजेट करता जाल्यार वर्साक तुमचे इतलेच पयशे म्हणून 10% जाल्यार 10% 5% जाल्यार 5% कितलीं दुर्बळीं जाल्यार व्हड न्हय आनी तितले पर्सेंट त्या दुर्बळ्यांकच म्हणून खाण दवरा आनी तांकां तो दिवंक जावं पुरो तांचें घर बांदतना जावं पुरो भुरग्यांचे फीज बांदतना जावं पुरो भुरग्यांच्या युनिफॉर्माक जावं पुरो त्याच मनशांक बरें एक वस्तूर न्हेसोवंक ना तांचें फेस्त आयलें नवें वस्तूर तांकां ना त्या वेळार तांकां दिवंक म्हणून ते पयशे काडून दवरा कित्याक म्हळ्यार आमचे थंय तितलीं दुर्बळीं कोणूच नात आपल्या पयशांतले थोडे पुणी आनी एकल्याक दिवंक ना फावो आसचे या कश्ट जावचे कोणूच नात आनी त्या खातीर उडास दवरा दुर्बळी तुमचे मदें केदाळय आसात त्या खातीर ताका केदाळय कुमोग करा जर तर आनी एकल्याचें घर पडल्यार आनी एकलो करून दी कुमोग हांव कित्याक कुमोग करूं म्हणचें न्हय आमी ताका कुमोग करूंक वच जायच या दुसरें ताची भुरगीं कश्टातात इस्कॉलाक फीज बांदूंक तांचे फीज तुमी बांदा कित्याक कांय जायना तुमचें कितेंच उणें जायना आनी जर तर तांणी एक वस्तूर एक जोडी वस्तूर नवें खाण घेवंकूच ना आयच्या वर्सा ह्या वर्सा तर तांकां एक जोडी वस्तूर काणेन दिया न्ही कित्याक थंयसर तुमची वडवीकाय न्ही दाखोवची बगार तुमची दयाळाय दाखोवची आनी देव त्या सर संगतीचो उडास दवरतलो परच्या आयतार आमी चिंतले बरी आपल्या काळजाचेर बरोवन तो दवरतलो आनी त्या खातीर त्या दुर्बळ्या विधवीचे 2 कास जेजून उडास दवरल्यात वांजेलांत बरोवन घाल्यात आज म्हणसर ते वांजेलांत छापल्ले आसात ते कोणूच थंयच्यान काडून व्हरचे नात त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो दुर्बळी आमचे सांगता केदाळय आसात त्या खातीर त्या दुर्बळ्यांक कुमोग करचें म्हजें आनी तुजें कर्तव्य एकलो जर तर भीक मागून येता जाल्यार ताका खाली हातांनी धाडनाकात तुमचे कडेन आसले पयशे दिया पयशे म्हणटा आसतना 8 आने 4 आने घालनाकात कित्याक म्हळ्यार ताका मोल ना मस्तवटी चडवटी इजमोलाच्या कोरण्यांत ती 8 आन्यांच्यो पावल्यो आसल्यो पळयल्यात हांवें त्यो खंयच्याक गरज पडनात ताचे बदले 1 रुपया 10 रुपया या 10 रुपयांचो नोट 20 रुपयांचो नोट 50 रुपयांचो नोट दिया कित्याक म्हळ्यार ताका गरज आसली ते दाळा ताची गरज सुद्दां
सुदारसून वेतेली त्या खातीर दुर्बळ्यांचो आयतार म्हणलेंच आमच्या भारत देशांत नव्वद या 99% दुर्बळी आसात 10% ग्रेस्त आसात या 10% ग्रेस्तांकडे 99% ग्रेस्काय तांचे कडेन आसा आनी 99% दुबळ्यां कडेन 70% दुर्बळ या ग्रेस्काय तांचे कडेन आसा तर पळया खंयसर आसा आमचे भारत त्या खातीर आमकां देवान इल्लेपणी दिलां जाल्यार ते दुर्बळ्यां सांगता वांटून घेवचे प्रयत्न म्हजे आनी तुजें जावं दी हाका तूं तयार आसाय गी ते आनी एक सवाल तुमचे कडेन तिसरें जावन आसा मिसांव आयतार मिसांव आयतार म्हळ्यार कितें मिसांव आयतार म्हळ्यार आमी एलाम करचे काणी काडच्यो काणयो एलाम करच्यो आनी पयशे ओट्टू करचे खंयच्या पिरगजेचे सड्ड पयशे जाल्यात तांकां प्रायज आसा आमकां प्रायज मेळचे बरें पळोवचें या आमच्या पर हेड कितले आमकां ओट्टूक जातात तांकां प्रायज आसा तांकां प्रायज मेळचे बरें पळोवचें तें आमचें मिसांव आयताराचें मिसांव न्हयच न्हय आमी टोटलांत उणें आसल्यार व्हडणें जाता तितले पयशे ओट्टू करचें आमचें काम वय ते पयशे मिसांव गांवांत दुर्बळी आसात मिसांव देवाच्या राजाचे प्रसाराचें काम चलता तांच्या कुमके खातीर ते थंयसर वेता त्या खातीर पयशे ओट्टू करचेंय जावन आसा आमचें मिसांव ताच्याकी व्हडलें मिसांव एक जावन आसा आमच्या घरांनी करचें एक आवय आपल्या बाळशाचो आखोंडोखाण घेवन ताका कुर्साची गुरू काडूंक शिकयता जाल्यार तें त्या आवयचें मिसांव आनी तें मिसांव तूं करताय गी म्हणलें तें सवाल भुरगें उलोवंक जालें जेजू म्हणलें उतर ताच्या तोंडांत तार येवचें बरी तूं पळयताय गी हांगासर थोडे फावटी हांवें पळयलां मीस जावन भायर वता आसतना दारा कडेन रावल्यार थंयसर भुरगीं येवन बेसांव मागतात थोडीं बेसांव मागोवंक फाटीं करतात त्या दाळा आवय सांगता देव माग पुता आबा कडेन पाद्राबा कडेन देव माग पुता म्हणटात आनी तें जावन आसा एका आवयचें मिसांव तें जावन आसा आवयचें मिसांव आनी आल्तारी मुखार वचून ताचो हात त्या इमाजीक लावन तो ताच्या ओंटाक लावंक दितात आनी तें जावन आसा एका आवयचें मिसांव एका बापायचें मिसांव जावन आसा तुज्या भुरग्यांक इस्कॉलाक धाडचें आनी बऱ्या इस्कॉलाक धाडचें ताका बरी दोतोन शिकचें मेळचें बरी पळोवची आनी तशेंच तुज्या घरच्यांचो तुज्या बायलेचो तुज्या भुरग्यांचो खर्च पळोवचें या तांकां सहाय जावचें जावन आसा तुजें मिसांव आनी तशेंच सांजेचें वेळार घरा येवन भुरग्यां सांगता तेर्स म्हणचें जावन आसा तुजें मिसांव देखून तें मिसांव करूंक तूं तयार आसाय गे पयशे जमा करचे मात्र मिसांव न्हय बागार हेंय जावन आसा एक मिसांव तर एका आवयचें मिसांव एका बापायचें मिसांव एका भुरग्याचें मिसांव जर तर एक भुरगो आनी एका भुरग्याक पळोवन ताचे बरे गूण शिकता जाल्यार तें मिसांव तो भुरगो करता एक दादलो मनीस तरणाटो जर तर ताका पळोवन आनी एकलो तरणाटो ताचे ओट्टू पाडबूद शिकता जाल्यार ते मिसांवांतल्यान तो पयस ताका व्हरता ताचे बदलेक ताका आपल्या देवाच्या मिसांवांत ओट्टूक करून ताका थंयसर बरे गूण शिकोवंक एक अवकाश करून दिता जाल्यार तें मिसांव एका तरणाट्यान करियत जाल्लें तें मिसांव एका दादल्यान एका स्त्रियेन करीत जाल्लें त्या खातीर आज मोगाच्या भाव भयणीनो हें मिसांव करूंक तूं तयार आसाय गे म्हणलें आनी एक सवाल तर 3 सवाल आयच्या दिसा आमी आमकांच विचारलें त्या 3 सवालांक म्हाका तुमच्या सवालाक जाप दिवंक जायना तुमकां म्हज्या सवालाक जाप दिवंक जायना तुमी तुमच्याच सवालाक तुमी जाप दिदे तुमच्या दिनेंत त्या खातीर निमाण्या दिसाक आमी तयार जावचें न्हय तयार आसचें साटली पोटली बांदून तयार रावचें बेल जाल्ले तक्षण भायर धांवचें देवा सर्गींच्या देवाक मेळोंक तें जावन आसा आमचें जिवीत ह्या संवसारांत दुसरें जावन आसा
दुर्बळे आमच्या सांगाता खेदाळे आसात त्या दुर्बळ्यांक हर एका रितीन हर एका घडये सहाय खंयचे जावन आसा मोजे मिसांव आनी ते मिसांव करूंक तयार आसाय गे तिसरे मिसांव आयताराक खाली पयशे वट्टू करचे येलाम करचे मिसांव न्ही बगार म्हज्या जिनिये मुखांत्र पेल्याक हांव दोतोन शिकयता मागणें शिकयता ताका देवाचो उतर शिकयता ताका बरे गूण शिकयता तें जावन आसा म्हजें मिसांव तर आज ही 3 मिसांवां आमच्या जिणेंत करचें प्रयत्न आमी करूंक जाय करूंक तूं तयार आसाय गी तें सवाल